Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर यांच्यान जो स्टेटमेंट केलो सेंट फ्रांसीस झेवियर हेजे बद्दल, तेजेर आख्खे गोंयान मोठो प्रोटेस्ट चालू आसा. सगळ्याक प्रोटेस्ट चालू आसा आनी सगळ्याक कंप्लेन फायल जाता आनी सगळ्यांची एक डिमांड आसा की तांकां बेगीचे बेगीन अरेस्ट करचें म्हणून. जेन्ना प्रोटेस्ट स्टार्ट जालो तेन्ना फर्स्ट जी कंप्लेन फायल जाली ती बिचोलीम पुलीस स्टेशन हांगसर फायल जाली. तेजे नंतर बाकी प्रत्येक पुलीस स्टेशन कंप्लेन फायल जाली, पूण त्यो सगळ्यो कंप्लेन्स जेन्ना फर्स्ट एफआयआर फायल जाता त्यो ट्रान्सफर जाता. सो सगळ्याक कंप्लेन फायल जायत गेल्यो. तेन्ना सीएमाक विचारलें तेन्ना सीएमान एक एश्योरन्स दिलें की जसो जेन्ना फादर बॉलमॅक्सान एक स्टेटमेंट केल्लो तो आनी तेंचेर जशी एक्शन घेतली सेम एक्शन सुभाष वेलिंगकराचेर घेतलें म्हणून. आतां प्रोटेस्ट चालूच आसा. मडगांव चाळी रस्तो आडप चालू आसा, मागीर अंजुना सगळे एरियेन प्रोटेस्ट चालू आसा. ओल्ड गोंयांत प्रोटेस्ट जालो, तेंच्यांनी कंप्लेन फायल केली आनी बिचोलीम पुलिसान तांकां नोटीस सर्व केल्ली की बेगीचे बेगीन पुलिसांनी अपियर जावचें म्हणून. पयली नोटीस तांकां 5 ऑक्टोबरा सर्व केल्ली आनी सेकेंड नोटीस तांकां आयज 6 ऑक्टोबरा सर्व केल्ली आसा, पूण आजून तरी ते पुलीस स्टेशन अपियर जाल्ले ना. तेंच्यांनी एंटिसिपेटरी बेलीक अप्लाय केल्लें आसा आनी तेजें हियरींग सोमराक जातलें. आतां पर्यंत गोंयचे पुलीस तांकां सगळ्यांक सोदतात, पूण ते आजून गावना. जी सुभाष वेलिंगकरान नोटीस इशू केल्ली आसा ती तेंची घरा बांदलेली आसा. सुत्रा कडल्यान कळिल्ल्या म्हायती नुसार पुलीस इवन महाराष्ट्रा वचून येयले तांकां सोदपा खातीर, पूण ते आजून गावल्ले ना. सुभाष वेलिंगकराच्या बेलीची हियरींग सोमराक जातली. स्टुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकर.